request the deputy collector to see that this budget is provided from the collector's office or the government. आमचे आराध्य दैवत तांबाब अजय दामोदर भजनी सप्ताह हो आता 18 आणि 19 तारखेर जाता आनी ताच्या खातीर तयारी खातीर ताच्या खातीर सगळे एडमिनिस्ट्रेशन तांकां आपोवप जावं पुलीस जाले फायर जाले उदक लायट हे सगळ्यांक आपोवन एक मिटींग आमी जनरली वर्सान वर्स ही सप्ता पयलीं घेतात म्हणजे फॉर द स्मूथ फ्लो म्हणजे त्या सप्ताच्या टायमार कांय प्रॉब्लेम जावचो न्ही जाल्यार सप्ता हो स्मूथली जावचो जे भावीक थंयच्यान गोंयभरांतसून येतात तर तांकां कसलोच त्रास जावचो न्ही जे ते हांगा भोंवतात तेन्नाय काय त्रास जावचो न्ही फेरी आसता 7 दीस तेन्ना 7 दीस फेरयेक भोंवता आसतना कांय त्रास जावचो न्ही कोणाचे पॉकेट मारचे न्ही कसलोच अनटुवर्ड इन्सिडंट जावचो न्ही कसली ट्रेजेडी जावची न्ही हाज्या खातीर प्रत्येक डिपार्टमेंटाक आपोवन आमी ती मिटींग घेतात आनी त्याच संदर्भान आज आमी घेतिल्ली एक बरी मिटींग जाली सगळ्या डिपार्टमेंट्सांनी आपले इनपुट्स दिले आमी तांकां कितें कितें आमकां सप्ता खातीर जाय नाल्यार कितें चलत आयिल्लें आसा ते आमी तांकां इनपुट्स दिले आनी एक बऱ्या हातून म्हणटा तशें एवरीबडी हॅज एग्रीड म्हणजे सगळे जे आमी सजेशन्स दिल्या ती करपा खातीर आनी ह्या वर्सा आमी स्पेसिफिकली म्युन्सिपालिटीक सांगला की प्लास्टीक फ्री आमी वर्सान वर्स उलयता की प्लास्टीक फ्री जावचें म्हणून हालींच आमी पळयलो की वर्ल्ड नेचर कन्जर्वेशन डे आमी सेलिब्रेट केलो आनी त्या खातीर आमी म्युन्सिपालिटीक स्ट्रिक्टली सांगलां की ह्या फावटी एक वेंडर बायोडिग्रेडेबल बॅग्स घेवनूच तांकां तुमी बसयात म्हणून हांगा आनी ताकाच म्हणजे हे जेन्ना लायसन्साक येताले तेन्ना तांकां स्ट्रिक्टली सांगपाचें ह्या बायोडिग्रेडेबल बॅग्स आसा तांचेच कडल्यान तुमी घेवपाक जाय म्हणून हे सगळे आनी तशें केलें जाल्यार आमच्या प्रमाणान थोडे प्लास्टीक फ्री सप्ताह आमी करूंक शकतले हाजे पयलीं ते इम्प्लिमेंट जायनाशिल्लें पूण ह्या फावटी आमी मातशें स्ट्रिक्टली धरलां फायनींग आमी स्ट्रिक्ट करतले जे कोण प्लास्टीक बॅग्स वापरतले बिलो द प्रिस्क्रायब्ड मायक्रॉन्स ताका आमी हे करतले आनी सप्ता कमिटी नॉर्मली सदां भशेन ह्या वर्सा आमचो भरत कोलगांवकर हो अध्यक्ष जावन आयलो आसा तांचेय बरे विचार आसा की ह्या वर्सा कितें तरी वेगळेपण ह्या सप्ता भितर हाडचें म्हणून तांणीय बी थोड्यो गायडलायन्स आपल्या व्हॉलंटियर्सांक देवळा भितर कोण येतले तांकां दिल्या सो ओवरऑल म्हणजे जोशी फॅमिलीच्या सगळ्या एडवायसान आमी सप्ता कमिटीच्या मार्गदर्शनान म्हाका दिसता हो सप्ता सदां भशेन बरो जातलो आनी आमी सगळ्यांक म्हणजे एक सेफ सप्ता आमी हे करपा खातीर सगळ्यो गोश्टी ज्यो करपा जाय त्यो करता